मुखेल व्हड पवित्र आत्म्यान दिल्ली तोरसाद म्हणजे देवाचें उतर धरून रावात। नियालाक आदार संवसार बुलयता त्या वस्तूंक आमी सोंपेपणी बोली पडटा, पूण शुभ वर्तमान दिता ती शांतीची आनी सोडवणेची बरी खबर मानून घेवंक आमी कितले म्हूण जोड मोणाचे मनीस। आदल्या करारांत देवान आपले मोगाचे परचेक पातकांतली सोडूंक फुडाऱ्यांक, राजांक आनी प्रवाद्यांक पाठयले, पूण तांणी तांची बेपरवा करून तांकां जिवेशी पोरयान मारून खोट्या देवा फाटल्यान गेले। सोर शेवटी आपल्या एकल्याच पुताक जेसूक पाठयलो। जेसून तांकां बापाची बरी खबर परगट केली, पिडा रोग काडलो, मेल्ल्यांक जिवे केली, तोरूय पूण वडिलांनी ताका जिवेशी मारलो। आपली बरी खबर सदांकाळ जिवी दवरूंक धर्मदूतांक आनी बागीवंत मनशांक नेमले। आज हो जेजूचो वावर पवित्र सभा फुडें व्हरता। आमकांय आज जेजूची बरी खबर परगट करूंक विंचून काडल्यांत आनी पवित्र आत्म्याच्या काळजीदारपणान भरल्यांत। आत्म्याच्या आनी कुडीच्या दुस्मानाचेर झुजूंक देवान आमकां आपलें उतर आनी 10 मानामेंत दिल्यात, पूण जायते फावटी तांचेर आड वचून आमी कुडीच्या आत्म्याच्या आनी मोन्याच्या पिडेक सांपडल्यात। दर दिसा बापाची शांती अणभवूंक आमी ताची बरी खबर जियोंक आनी त्याच बरोबर ती परगट करतल्या पासत पवित्र आत्म्याचें प्रेरण मागूंक गरज। म्हजो थाराव दर दिसा पवित्र पुस्तक वाचून आनी पवित्र आत्म्याच्या बोलान दुस्मानाच्या मांडण्याचेर झुजूंक वावुरतली।